तुम्ही आता 3 स्थळांचेर गेले, 3 स्थळांचेर तुमची सांगणे घालेले आहा, तर त्या बाबतीन आमकां मातशी माहिती दिवची. कशें आसा अंडो हे आतां हांगा पळयत न्ही जाल्यार हांगा हे खंयचें एक काम करता न्ही आमी घरा सुद्दां काम करता जाल्यार तेका मानसतान कितें करची पडटा, तेका भुमान दिवची पडटा. जेन्ना आमी काल वाटारेश्वरा गेले तेन्ना आमकां थंय एक देवान शब्द दिलो, तुमी मुखार सरा, आमी तुजी आपूण तुजी बरोबर आहा. थंयच आमचो विजय जाल्लो आसा. दुसरी गजाल कशी आहा, आयज आमी कणकेश्वरा गेले, तेजो मूळ अधिकारी तो शिमो राखता. पिळा उलो मारलो, थंय सांगणी घातली. कारण कशें सगळे राखणदाराक देवाक घेवनूच एक कार्य चलपा जाय. हे जाणटेले तेच करताले. आतां आमी हांगा जो प्रोजेक्ट चालू आसा हांव हे बसल्या खरें तारापूरकार, हांव इतलो ही अन्नाधुनी इतली जाल्या आनी इतले हे जालो म्हणून म्हाका खबर ना. अरे गोंयांत रस्ते सुद्दां इतले फास्ट जायना. पळय रोहन खंवटे बापडे तो रट्टा खापरेश्वरा काडून तो ब्रिजी जायना. आनी हो प्रोजेक्ट हे रस्ते पळय जाल्या पळय म्हाका दिसता अतोनात रात दीस हेणी हें केलां. अरे तुमी हे कल्याण कोणाची करतात? गोंयकार थंय रट्टा, रस्ते ना, हे ना ते ना म्हणून आयज तुमी हे सिमिटा रोड पळय हांगा घालून पळय हो प्रोजेक्ट केला. हे कोणा सांगप ना, कांय कळप ना. आमी फकाण धरलेली सत्य परिस्थिती हांगा ते कळ्ळी. आनी जो हांगा मूळ देव आसा तेका आमी घराणे घालपा आयिल्ले. तूं हांगा कसो वगीर रावलो काय म्हणून? कारण तुवें हे गांवची पुर्वजां तुवें जाप दिल्ली आनी तूं तांकां पडलेल्या कामाक तूं पावतालो आनी तूं तेंचो साथीदार जावन तूं घोड्यार बसून तांकां कोणी चुकले जाल्यार तूं वाट दाखयतालो रानांतल्यान. आयज अशी हें दाखयल्या विश्वजितान आमकां वाट दाखयल्या खंयच्यान भितर सरपाची, कितें करपाचें हें पळयत न्ही. परिस्थिती बिकट आसा, इतले हें सुद्दां ना. आयज तेणें आख्खे कॅप्चर करून दवरलेलें आहा आनी हें कितें बांदलें तें खबर ना. फाटल्यान हांवें आतां न्यूज आयकल्ली, पयलीं खंय कोण आसलो घाटी खंय रगत मागतालो. हें तर रगत दिवपाक कोणालें? विश्वजिताल दिवपाचें? दिवपाक कोणालें? तूं उठयलो मरे, तूं बसय, तुका म्हारग पडटलें. आयचे तारखेन तरी तुका म्हारग पडटलें. तुका बली हो कोणा दिवप, कसो दिवप, आयच्यान तुका शास्त्रांतल्यान हांव शिकयतां. तूं कितलीय आव्हानां घाल, एक लक्षांत दवर, ब्राह्मणाक श्राप आसा त्रिकृशीलो. ब्राह्मणान कितेंच केल्लें पावना आनी तुका साधू तर कोण फुड्याक घेवचोय ना. हांव जेन्ना हे गांवांक आयलो पळय तेन्ना म्हाका कळ्ळें एक साधू तुका फुड्याक घेवचो ना. ना अघोरी घेवचो ना, नागा घेवचो ना, दिगांबर घेवचो ना, योगी घेवचो ना, कोणू घेवचो ना. तूं ब्राह्मणां हाडतीन करता मरे, तूं 10 जाण बसय, हांव एकटो बसता. आनी आयच्यान तुजो खेळ सुरू. जो पर्यंत इलेक्शन जायना तो पर्यंत आयच्यान हांव ह्या स्थानार सोपूत घेता. तुजी फाट कसो सोडचो ना. तुका वचत थंय पिट्टलो. कारण हो प्रूफ जाला आमच्या देवाक भायले कोणी येवन कोणा जाणटेल्या विचारले शिवाय कांय दवरपा जायना. तुवें हांगा जें दवरलें तें गांवकाराक जावं जे वांगडी आसा तांकां कांय सांगून दवरना. आयज सगळे उठपाचे, देव देवत उठपाचे, आपले कामां लागपाचे. तुज्यान जात तें कर. तूं खंयी वच, केद्या हत्ती सुद्दां मारपासल्या मार, आमकां फरक पडना. रेडे मारपासल्या मार, फरक आमकां पडना. तुका आयच्यान शिटकावणी, तूं जात तितले बेगीन लोकांली मान्यता घे आनी हें बंद कर. लोकांलो श्राप मुक्त जा. तुका फुडलें आयुश्य जें कितें उरलां किरकोळ तें बरें मेळटलें. ही तुका म्हागेलो हो संदेश. नाजाल्यार कोणा ज्योतिशा विचार आपले कितली उरलां कुंडली काय म्हणून. आनी हें काबार करपी लायफ लायन तूंच आहा. तुजे बापायन केन्ना अशें करूं नाशिल्लें. पूण तूं त्या घराण्याक कर्दनकाळ म्हणून जल्मा आयलो आनी ह्या गोंयाक तूं कर्दनकाळ कसो घुंवता. तुजे फाटोफाट आमी आहा. तुका वचत थंय तुका पडटलें. हांव एकटो आहा. आतां हांव खंय भायर सरपा आसा. हें कारापुरा म्हागे लास्ट विजीट. अशी मनशा फुड्या वचपा आहा. मागीर तूं सांबाळ.